आज आम्ही हंगसर गवर्नमेंट मिडल स्कूल जेटी मार्मुगा बोगदा पुलिस स्टेशन कुशीक आसा। हंगसर बीजेपी मुरगाव नागरिक निषेध सभा आफयी आसा। सद्या वो विषय गाजता कि गोयन जे मुरगाव आमदार आसा मिलिंद नायक हर आरोप आसा कि सेक्स केल्ले इन्वॉल्व केल्लो आसा। तो प्रोटेस्ट करपा लागून निषेध सभा हंगसर लोकांनी आफयी आसा। व्हडल्या संख्ये हंगसर नागरिक जमले आसा। हंगसर कोणाची आम्ही थोड्या जणांची प्रतिक्रिया घेता। भाजपाचे हंगसर नेते आसा। आमच्या भितर आसा मुरगाव बीजेपीचे प्रेसिडेंट संजय सातार्डेकर, तांकां मेळया, त्यांची प्रतिक्रिया आम्ही जाणून घेऊया। संजय बाब, हंगसर आज निषेध सभा आफयली आसा, कितें उलोवपाक सोदता तुमी ह्या निषेध सभा बद्दल? कितें आसा की आयच्या घडयेक आमी काल पळयलां आसतले की आमच्या विरोधी पक्षाच्या नेत्यांनी आमच्या आमदार श्री मिलिंद नायकाचेर वेगवेगळे आरोप केल्या। पळय, राजकारणांत आरोप प्रत्यारोप हे चलता, पूण अशे आरोप करून कोणाचे चारित्र हनन करप हे खूब घोर अपराध आसा। तो कोणी केलो न्हू तेजेर म्हाका दिसता आमचे सगळे लोक इतले बेजार जाल्ले आहा। राजकारणान वयर सरता आसतना खरेंच राजकारण करून वयर सरपाक जाय। असले घाणारडे मुवमेंट किंवा घाणारडे अशे वावर करून जेजून करून दुसऱ्याच्या आयुष्याक खूप त्रास जातलो अशें करप राजकारण केन्नाच आसना। आनी म्हाका दिसता मनुष्य जाती जरी तेका माफ करूंक शकता, पूण देव लोक तेका केन्ना माफ करूंक शकना। तेन्ना आयज सगळे आमचे लोक जे इतले उपस्थित आहा पळय, ते सगळे बऱ्या टायमार सगळ्या मनशां वांगडा आसता, पूण वायट टायमार सुद्दां आमच्या आमदार मिलिंद नायका वांगडा आहा। हेंच आयज दाखोवपा खातीर ते आमी सगळे उपस्थित आहा। आनी एका बायलेच्या मॉडस्टीचेर असो विशय घेवन राजकारणान फुडें वचप हे गैरमार्गाचे आहा आनी गैरवृत्तीचे आहा। अशी ही वृत्ती म्हाका दिसता राजकारणान चलोंक जायना। आनी मनुष्य जातीचेर हो एक काळीम आहा। आज तुमी जी निषेध सभा आफयली आसा तेचो म्हाका उद्देश कितें आसा सांग? शी कितें जाता, आमी प्रत्येकाक एकल्याक ही सगळी गोश्टी सांगूंक शकना। वृत्तपत्र प्रत्येक वस्तू मनीस किंवा वाचता अशें ना। त्या खातीर ह्या सभे भितर लोक जेन्ना आयज आमकां इतले फोन करून चवकशी करता कितें केलां, कितें जालां, कितें घडलां, आमचें कितें सहकार्य जाय, त्या खातीर आयज आमी सगळ्यांक इन्फॉर्म करून बाबा एकाच स्टेजीचेर येता। आमी सगळे कौन्सिलर आहा, म्हाजो उपाध्यक्ष आहा, म्हाजो चेअरपर्सन आहा म्युन्सिपाल्टीचो, आनी बाकी कौन्सिलर आनी आमचे सगळे मंडळाचे कार्यकर्ते, आमचे युवा मोर्चाचे सगळे कार्यकर्ते, महिला मोर्चा, ओबीसी, एससी सगळे आयज हांगासर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते उपस्थित आहा। आनी आज सगळ्या आमी तांकां खरी गोश्ट कितें आहा ती लोकां पर्यंत पावयता। ही न्यायप्रविष्ट गोश्ट आहा, जेन्ना न्याय जाता ते बरोबर आहा। आनी आमच्या आमदारान कितें केल्लें आहा की जे दिसा तेजेर हो आरोप जालो हो सिद्ध करपाक जाय। सिद्ध करच्या पयलीं तेणेन कितें आहा फ्री अँड फेअर इन्वेस्टिगेशन पुलिसाक जावचें किंवां खंयच्या एजन्सीक जावचें म्हणून आपल्या पदाचो राजिनामा दिला। आमी खरेंच अभिनंदन करतात की तूं आज तुजो राजिनामा दिल्ल्या कारणान सगळ्यांक इन्वेस्टिगेशन करपाक मेळटलें, म्हणजे तें पद धरून आपलें पोजिशन धरून दवरूंक ना। खरेंच एक गोश्ट बरी आहा, न्यायाच्या मागीर पळोवया। दर इज इन्वेस्टिगेशन एजन्सी आहा, आपआपलें काम करीत रावतले, जें कितें खरें खोटें आहा पळय तो वेळ सांगतलो। आतां थोड्याच काळान निवडणुका येवपाच्यो आसा असेंब्लीच्यो, सो बिंग भाजपा तुमी अध्यक्ष आसा मुरगांवचे, भाजपाचे स्टँड तुमचे कितें आसतले? म्हाका एक गोश्ट आजून पसून कळना की आमचे जे विरोधी पक्ष आहा हांकां निवडणुका येतात तेन्नाच असल्यो गोश्टी कश्यो सुचता। ही गोश्ट जर ताका पयलीं खबर आसली जाल्यार तेन्नाच करूंक जाय आसलें, तुजे कडेन करूंक जायना जाल्यार वुमन्स कमिशन म्हणून आहा, पुलीस स्टेशन आहा, कितल्योश्योच गोश्टी आहा, इन्वेस्टिगेशन एजन्सी आहा, ती स्वता पुलीस जावपाचो किंवां इन्वेस्टिगेशन एजन्सी जावपाची गरज नासली। आनी त्या खातीर इतलो वगत रावपाची गरज नासली। आमच्या पुलिसाचेर आमच्या सगळ्या लोकांचो फूल गोंयकाराचो विश्वास आहा, ते करतले आसले काम, अविश्वास दाखोवपाची गरज नासली। थँक्यू संजय बाब। हांगसर आमच्या मदीं आसा मुरमुगांव म्युन्सिपल काउंसिल चेअरपर्सन दामोदर कासकर, यांची प्रतिक्रिया जाणून घेऊया आम्ही। गोवा न्यूज नाव तुमच्या कडेन येलेले आसा, कितें सांगूं सोदता हे सभेतून? ही आयची सभा आपयल्या ती आमी लोक आपूण म्हूण येयल्या की आमचो जो MLA आहा त्याच्यावर आमचो सारखो ठामपणे विश्वास आहा आणि आम्ही त्याच्या फाटल्यान रावतले हे दाखवून दिवपाक लागून आज सगळे जाण हे हांगासर जमा झाले आहा। आता मी पळयले तर सगळे हंगसर जमलेले आसा, भाजपाचे आमचे कार्यकर्ते तशेंच हांगसरले मुरगांवचे नगरसेवक जमलेले आसा, शशिकांत परब आसा आदले नगरसेवक। शशी बाब, ही सभा आयज आयोजीत केली आसा निषेध सभा, तितून कितें एक्चुली मिलिंद नायकाचेर आरोप जाल्ले आसा कितें कितें, पूण तेजे खंडन करता काय अशें? डेफिनेट हांव हेच्यार हेच्या आरोपाचें खंडन करता की ह्या विरोधी पक्ष किंवा विरोधी नेत्यांनी लिडर जे आसा जे स्वताक लिडर समज जाता तेंच्यांनी जे मिलिंद नायकाचेर आरोप केले ॲक्च्युअल पळयता जाल्यार तेंच्यांनी फक्त एक विडवो आसा म्हणून फक्त एक लोकांच्या भितर एक भय दाखोवपाक किंवा अशा पद्दतीन तेच्यार एक दबाव घालपाचो हे प्रयत्न केलो। आनी हेतून मिलिंद नायकाचे कितेंच नासता आसतना ह्या लोकांनी तेच्यार तो आरोप केलो। आरोप करता आसतना 15 दिसांचो टायम मागला,
आणि जोपर्यंत ते आरोप खंयचे सिद्ध करिना तोपर्यंत खंयचीच गोष्ट लोकांच्या हातून येना. आणि अशा पद्धतीन जर अशा आमदाराक, एक काम करपी आमदाराक जर अशा पद्धतीन असल्या मार्गाचो अवलंब करून जर त्याका ते हे करूंक सोदता जाल्यार तेणी एक आपली नैतीक जबाबदारी म्हणून आज राजीनामो दिला इतल्याच खातीर की ह्या हातून आपलो कसलो जात ना की कितें आहा ते ओपन हे जावचे. ताका लागून हांव हे असल्या मनशांचो खरोखरच निषेध करता. आमच्या मदीं हांगसर आसा संगीता. संगीता तुमी हांगसर आयज उपस्थित आसा हांगसर मिटिंगेक. मिलिंद नायकाचेर आरोप जाल्लो आसा. तुमी मिलिंदाचे सपोर्टर, हार्डकोर सपोर्टर आसतले आसा आणि तुमी तुमकां हातून प्रतिक्रिया तुमची कितें आसतली? कित्याक म्हणजे मिलिंद नायक जो आमचो म्हणजे मुरगांवचो आमदार आसा, मंत्री आसलो, मंत्रीतल्यान तेंच्यानी आतां हे दिल्लें आसा, रिजिग्नेशन दिल्लें आसा. कितें सांगूंक सोदता संगीता तूं? आतां बी जे पी म्हटल्यार सपोर्ट करता हांव 15 वर्सां जालीं आनी हांव मिलिंद सराक 15 वर्सांच्यान वळखतां. आजून मेरेन हांव म्हणटा ते सरान केन्नाच आमकां अशें उलोवंक ना आनी केन्नाच तशे नदरेन आमकां केन्नाच पळोवंक ना. एवरी टायम सर आमकां बाय बाय म्हणून उलयतालो. काल जेन्ना म्हाका ही न्यूज कळ्ळी म्हाका खूब फील जाता. एक्चुली आमचे खुबशे भुरगे आसा तांकां फील जालो आमची बरी कामां जावपाची आसा. सरान एवरी टायम आमकां सपोर्ट केला आनी असलें नतिजा म्हटल्यार येला आयज. एक्चुली हो युद्ध आसा, हो युद्धान ताका बेनाम करपाची तेणें हांव नांव घेना हें केलां आनी ताका खबर आसा आमी हें युद्ध जिखतले म्हणून तेणें हें केलां. हांव तेजे कडेन म्हणटा, हांव म्हणटा म्हाजे आमचे भुरगे आसा ते सगळीं म्हणटलीं की तूं कितेंय कर आमकां तें लागना, आमचो सर म्हटल्यार तोच जिखतलो आनी तोच जिखतलो. आनी आमकां जाय, हांव सीएमा कडेन मागता तेणें आमकां सपोर्ट करची, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक सपोर्ट करची म्हणून. यातले संगीता आमच्या मध्ये असा नगरसेविका प्रभाग क्रमांक एकाची मंजुषा पिळणकर, त्यांची प्रतिक्रिया जाणून घेऊया. मंजुषा, आज सभा आपयल्या हांगसर, निषेध सभा, मिलिंद नायकाचो जो आरोप झाला आमदाराचेर, ते कितले पद खरे आसा आनी खोटे आसा? हांव खरें म्हटलें आयज कौन्सिलर म्हणून उलयना, हांव कौन्सिलर म्हणून उलयना तर हांव एक महिला म्हणून उलयतां. हांव सादें एक कार्यकर्ता आसलें आनी सराच्या सपोर्टार हांव एक कौन्सिलर म्हणून जालां. आज सगळीं महिला हांगा, आयज बेरेस्तार सगळ्यांचे उपवास आसून सुद्दां आज सगळीं बायलां हांगा जमलेलीं आहा. आज हे नारी शक्ती प्रकटीकरण जे दवरलेले आहा तेच साक्ष दिता की मिलिंद सराक आमकां कितलो लोक आनी कितलो सपोर्ट आहा. ही महिला म्हणजे ही नारी शक्ती आसा आनी आज ती सगळी जाप दिवपाक, विरोधकाक जाप दिवपाक आज सगळी शक्ती ही जमा जाल्लेली आसा. आनी हांव सांगता हे सगळे आरोप खोटे आसा आनी आमी सरा वाटेन आसा आनी सदांच सरा वाटेन आमी रावतली. देव बरें करूं. मंजुषा, आमच्या मदीं लिवो आसा, प्रभाग क्रमांक 25 नगरसेवक. आणि लिवो बाब, हांगसर सभा आपयलेली आसा मिलिंद नायकाच्या, म्हणजे ताका पाठिंबो दिवपाक लागून. आतां तेंचेर आरोप जाल्लो आसा असो की तेंच्यांनी सॅक्सेंट तेंकां इनवॉल्व केला, काँग्रेसीन आरोप केल्लो आसा आनी तेंच्यांनी नगरविकास मंत्र्याचो राजिनामो दिल्लो आसा. कितें दिसता तुमकां हेच्या सपी बद्दल? सरान आमच्या राजिनामो दिला तो कित्याक लागून की ताका फेर आनी फेर इन्विगेशन जावपाक जाय म्हूण आनी तशेंच आमचो ताका सपोर्ट आहा. डर्टी हांव सांगूं सोदता ऑपोजिशनाक, आमोणकराक, की डर्टी पॉलिटिक्स हेवं नाका. लास्ट टायम तो हेवलो 2017 आमचे सराचे तेणें गायली केस, रेप केस, तरी पण आमी जिकले. आनी हे पाटी सेम तेणें पत्र रिपीट केलां, हो असोच रिपीट करतलो आनी आमकां जिखून जिखपाक सोदता. हांव ताका सांगूं सोदतां की असली डर्टी पॉलिटिक्स आमकां हेवं नाका, हेवं जाल्यार क्लीन पॉलिटिक्स हेवं आनी आमकां हें कर. आमी ताका आनी तिसरे पाट पण आरयतले आतां नॅक्स्ट इलेक्शनाक 2 महिन्यान आमी ताका शुअर आरयतले. सर आमचो आतां तुमी चोयलो आसलो सपोर्ट कितलो आसा बायलांचो, तो बायलांचेर हें तें बायलांचेर आमकां लॉज केल्लें बायलांक की आतां हे बायलां आतां येयल्या फुडें की सराक सपोर्ट करपाक आनी सराक सपोर्ट सदां आसतलो आनी हे फुडें 2 महिन्यान इलेक्शना आमी जिखतले आनी कोण जिखपा ना, आमी शुअर जिखतले हें सांगूंक सोदता. आमच्या मदीं आदलो कौन्सिलर मुरारी बांदेकर. मुरारी हांगसर तुमी आज येयल्ले आसा, आतां थोड्याच वेळान थोड्याच तेंपान इलेक्शन आसतलें हांगसर, म्हणजे मिलिंद नायकाचे आरोप जाला आनी इतले बहुसंख्येन हांगसर लोक जमलेले आसा, कितें दाखोवपाक जमलेले आसा, तुमचो कितें तुजो स्टँड आसा? हांव पयलेच वादीर सांगपाचें म्हटल्यार हांव कौन्सिलर म्हणून जेन्ना जैत जालो तेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाक आसलेलो. काँग्रेस पक्षाक हांवें कांय न्हू म्हटल्यार एक 10-12 वर्सां म्हाज्या जिवनांतली दिली, पण ही काँग्रेस पक्षाचो हो संकल्प आमोणकर म्हणटा तो जो आयज नेता जावन पडलेलो आसा ह्या मुरमुगांवान, ह्या मुरमुगांवान जेन्ना तेणी आयज जिखपाचें एक ध्येय घेवन येयलो, म्हाका पयलीं दिसलेलें की खऱ्यांनीच तो बरेपणान आनी एक बरें कार्य करून जिखपाक फुडें वयता म्हणून आमी तेज्या वांगडा आसले. पण गेल्या 2017 जशें लिवो भावान सांगलें की तेणी हांगासून एक षडयंत्र रचयलें आनी मिलिंद सराचेर रेपीची रेप केस घातली आनी ते रेप केसीसून आनी हांव तेन्ना आय विटनस आहा, अक्षरशा ते कांयच नासतना आमी ती तेन्ना घडयले कित्याक आमकां तेन्ना इलेक्शन जिखून येवपाचें आसलें म्हणून. आनी त्या खातीर
आमका मागीर कळोन येले की ती केस भायर पडली. आता ते सगळ्या बायलांनी वचन जबानी सुद्धा पोलीस स्टेशनार दिलेली आसा की आमका तेन्ना संकल्प आमोणकरान 2-2 लाख दिता म्हणून सांगले आणि ती रेप केस आमका मिलिंद नायकाचेर घालपाक लायली. हे सुद्धा झालेले आसा. तर हांव हांगासून सांगूंक सोदता त्या संकल्प आमोणकराक की तू जे किदें चलयला, तुजी ही डर्टी पॉलिटिक्स चलयला पळय ती घेवन तूं आयुश्यान केन्नाच जिखचो ना. कारण एका चारित्र मनशाचेर चारित्रहीन करपाक तूं वयता पळय हें तुका केन्ना पसचें ना. आनी ही मुरगांवची जी जनता आसा ती असले कट रस्त्यान वयतलो आनी आपूण जिखतलो असल्याक हांगा थारो दिवची ना. हें आयज हांव सांगूंक सोदता आनी हें सगळें सांगपाक हांगा लोक जमिल्ले आसा. बरें, थँक्यू मुरारी. हांगसर आसा आमचे मदीं दामोदर नायक, नगरसेवक ह्या प्रभावांतले. दामोदर, आयज निशेध सभा आपयल्ली आसा मिलिंदाच्या म्हणजे सपोर्टाक लागून. बायलां खूब प्रमाणान जमलेले आसा, लोक सगळे जमलेले आसा मुरगांवांतले. कितें तुमचे सभेतून कितें तुमचो हे आसतलो? हांगा सांगपाचें म्हणजे प्युअर आनी प्युअर एलिगेशन. कित्याक आमचो सर कंटिन्यू 5 वर्सां काम करता आनी ऑपोजिशन जस्ट लास्ट 2-3 म्हयन्यांनी एक येवन एलिगेशन करता. इवन लास्ट टायम सर तेंच्यान तशेंच एलिगेशन केल्लें. एकदां इलेक्शनच्या येयली पळय एलिगेशन जाता आनी आफ्टर इलेक्शन जाता ते गायब जाता. सेम तेजे पसून या आनी आमकां सराचे पूर्ण इश्यू आसा. हे सगळे फॉल्स एलिगेशन आहा आनी सर आमचो परत एकदां बहुमतान जिखतलो हे तुमकां सपोर्ट आमच्या लोकांचो सगळे सरा वांगडा आसतले. थँक्यू दामो. आता आम्ही पहिले सगळ्यांची प्रतिक्रिया जाणून घेतली आसा. भाजपचे जे वर्कर्स आसा तसेच नेते आसा असले तेंच्यांनी प्रतिक्रिया दिल्ली आसा. आणि त्यांचा आरोप असा की काँग्रेसीन जो आरोप केला मिलिंद नायकाचेर तो इलेक्शनाचा एक स्टँड असा. काल इलेक्शनाक लागूनच त्यांच्यांनी केलेलो असा. आता असेंब्ली इलेक्शन लागी पावले असा त्याका लागून हो त्यांना फोसोवपाचो आरोप असा. आणि सभेक आता ते सुरुवात करतले हांगसर. आम्ही जाणून सगळ्यांची प्रतिक्रिया आम्ही जाणून घेतली असा. आणि सभा जी असा जी निशेध सभा ती मिलिंद नायकाच्या सपोर्टान असा म्हणजे मिलिंद नायकाक प्रोटेक्ट करपाक लागून असा.